आयज दोन्ही भाव एका घरांत बसवता जाल्यार आयज अत्यंत गरज आसा सरकारान जाग घेवपाक जाय म्हणून. आनी जर हॉस्पिटल जालें ना जाल्यार सावड्ड्या जावं फोंडें व्हरता आयडी व्हरता तितकार व्हरता म्हणल्यार आमी अशेंच मरत रावतले. आनी कुळे एरियेन आनी एक एम्ब्युलन्स येयल्ली आसा, सो तुमी कशें दिसता तुमकां? बरें दिसता आमचे खातीर आमचे गोंय राज्याच्या मिनिस्टरान हेल्थ मिनिस्टरान बरें केलें आनी तेजें बरें जावं. आनी एक आमकां बारीक हॉस्पिटल मोल्याक दिवचें तेणी. मोले जाय तुमकां? मोल्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर प्रायमरी सादारण म्हणजे बारीक दिवचें तेणी एक. आनी आमच्या भाऊनय बी आमदारानूय बी आमचे ताका सांगून हें करचें. सो मोले लागीं कांय ना? मोल्या लागीं कांय ना. म्हणजे आसा आमचे कडेन एक बारीक तें RMD आसा RMP धाकटें आसा मोल्या. म्हणजे तें मातशें कोणी डॉक्टर हें तें येयल्ले गेल्ल्याक तपासपाक म्हणजे कोणी बरो ना जाल्यार इकडे तिकडे व्हरपाक पडूं जायना. तुमच्या गांवांत आतां एक एम्ब्युलन्स पावल्ली आसा, आतां 2 जाल्ली आसा, सो कितें समाधान आसा काय? समाधानी हो मनीस जायना. आनी समाधान आसप म्हणल्यार मनीस आळशी जाता. 108 आनी एक दिल्ली आसा, बरी गजाल आसा. पूण 108 बरोबरच आमचें हॉस्पिटल जें पळय थोड्याशा कामां लागून उरलें आसा तें बेगिनांतलें बेगीन जावचें अशी आमची हेल्थ मिनिस्टरा कडेन आनी एक मुख्यमंत्र्या कडेन कळकळीची विनंती आसा. कारण कुळ्या जे गांवचे लोक आसा तेंचे खूब हाल अपेश्टा जातल्या भशेन जाता. आतां ही दिल्ली आसा, ही थोडे दीस जाले ही दिल्ली आसा, बरी गजाल. पूण हें सोल्युशन परमनंट न्ही. परमनंट आमकां सोल्युशन जाय. आनीक जाता जाल्यार ती 108 पळय थंय दवरल्या, हांगा एक सायडीन हॉस्पिटल कितें चालू करून थंय दवरपाक मेळटा जाल्यार आनीकय बरी गजाल जातली. सो तांकां थंय अरेंजमेंट करपाक मेळटा काय? हय तेंच तांकां जर थंयच हॉस्पिटला कडेनच आतां चालू आसा थंय जर सायडीन जर दीत जाल्यार आमकां चड बरी जातलें. The voice for Goy.